आता आमी आसा सातान ह्या गांवान आनी सगळ्यांक खबर आसा की हो जो रिटेनिंग वॉल आसा फाटल्यान तुम्ही पळयत आसतना ती रिटेनिंग वॉल मोडल्या कारणान हांगातलो जो रोड कनेक्टिंग फ्रॉम सातान टू कदंबा प्लेटो हो ब्लॉक जाल्लो आनी बंद जाल्लो आनी ताका लागून खूब लोकांक त्रास जाले. ऑलमोस्ट एक वर्सभर लोकांक त्रास जाले हो रोड एक्सेस करपाक लागून. आनी हेजे आमी तेन्नाच आमी हे केलें की प्रोसेस करून ही जी फायल आसा ती प्रोसेस करून फुडें हाडली आनी तेजे कामाची जी आसा ती सुरवात जावन आयज ऑलमोस्ट कंप्लिशन स्टेजीर पावले. ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 75% हेजे काम कंप्लीट जाल्लें आसा. बाकीचे थोडे जे काम उरला तेजे काम सद्याक चालू आसा. तुमी फाटल्यान पळयता आसतले की रिटेनिंग वॉलाचें जे काम आसा तें ऑलमोस्ट कंप्लिशन स्टेजीर पावल्लें आसा. थोडे म्हाका दिसता थोडे दिसांनी बाकीची जी हें आसा ती एरिया हें करून कंप्लीट करून ते म्हाका एक 4-5 दिसां भितर हो जो रोड एक्सेस आसा तो ओपन करतले. कित्याक रोखडीच 21 तारखेच्यान ओल्ड गोवा फेस्ताची नोयेनां सुरवात जावपाची आसा. सो तेच्या पयलू 21 नाल्यार 22 तारखेक तरी हो जो रोड आसा तो ओपन करतले आनी लोकांक म्हणल्यार जितले जे लोक आसा हे सायडीच्यान येवपाक वचपाक खूब बरें पडटलें. दुसरें म्हणजे बाकीचे जे काम आसा ते टोटल काम जाता तितले बेगीन कंप्लीट करून ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन आमचे PWD इंजिनियर्स जावं ते कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा जावं जे कामगार आसा ते दीस रात एक करून हे काम करता आनी एक प्रायोरिटीचेर आमी हे काम घेतलेलें. खूब जाण म्हणटाले की हे काम जातले काय ना. हांव परत एकदां सांगपाक सोदता हे आमी काम प्रायोरिटीचेर घेतला. एकूच कारण आसा तो म्हणजे लोकांक हांगा त्रास जातालो. कितलेशे लोक हांगांतल्यान परते वयचे पडटाले, लॉंग कट मारचे पडटाले आनी हो एकदां रोड एक्सेस समज ओपन जालो जाल्यार रोखडोच आमकां कनेक्टिंग रोड टू कदंबा प्लेटो जो कदंबा हायवे आसा तेका आमकां डायरेक्ट मेळटलो आनी ओल्ड गोवा पासून वचपाक फाल्यां सगळे लोक हे सायडीच्यान येवपाक मेळटले. कांयच हरकत ना. देव बरें करूं. थँक्यू.